काळीज मुरकोटा पळोवन तुमचे सोबीत दोगांयचे जोडे 8 वर्सां जालीं तुमी मोगांय भोंवतालीं आय तुमी इगोजीचे बांकार बसून दोगांयनी देवाक युरार जावून आय 7वो साक्रामेंत जोडून तुमी ओडाक मुदी घातली सिया तूं आनी हांव मोगान पडलीं सासणाक सांगा दिवून काजार जालीं दोशीं आसलीं काळजां एकठांय केलीं भुरगीं आमचीं जावून जालीं व्हडलीं काळजाचे कोलायेन म्हज्या मोगाचो ताव मेवचो ना नदर पडल्या विणे तुजेर म्हजें आंजाव दीस बासून सारो ना सोकांनी रागायल्यार सांज जाता म्हणल्यार राग उरोना वीज बासून पडल्यार केदें तुफान आयल्यार मोग उणो जावचो ना सियाक उशीर जाल्यार वाट पळयत रावता सूख दूख तुजें वांटूंक आशेता सियाक रावोन रावोन उपाशी दिता येतूच गोपान घेतूच खोशी जाता काळजाचे कोलायेन म्हज्या मोगाचो ताव मेवचो ना नदर पडल्या विणे तुजेर म्हज्या आंजाव दीस म्हजो सारो ना सोकांनी रागायल्यार सांज जाता म्हणल्यार राग उरोना वीज बासून पडल्यार केदें तुफान आयल्यार मोग उणें जावचो ना सोबीत सियाचे गूण मोल करूंक जायना सिया काळजा सारकें आनी दुसरें ना सगलो संवसार बदलो सिया बदलचें ना विस्वासाची बुन्याद केन्नाच हालची ना काळजाची कोलायेन म्हज्या मोगाचो ताव मेवचो ना नदर पडल्या विणे तुजेर म्हजें आंजाव दीस म्हजो सारो ना सोकांनी रागायल्यार सांज जाता म्हणल्यार राग उरोना वीज बासून पडल्यार
केदें तुफान आयल्यार मोगुणें जावचो ना. हालो मोगा गोंयकार बाबण्याचो बेश्टो येयलो हांव तांकां. मोगानासून बरें जिवीत सुखी कोरें, शितळ कांयचें वारें काळजान आसता पुरी. बऱ्या मोगाचो फळ आमकां दितलो देव. फुलां जातात मोग पडोन मोल भायलो दूव. नोदोरांचेर पडोन सुकणीं गेलीं उडोन. नुस्तें पळयतात बुडोन निर्मळ आयलें घोडोन. उदकाचें मारून लाग उगडलें मोगाचें दार. मोगाचो गोल्यानार पोयशीत नाचो बार. फुलां सोबयतात बार मोगांनी वयता राग. मोगाचो काळजाक दाग असो चुरो तो माग. मोगान बुडलां काळीज लागोन दोळ्यांचे वीज. मोग तुजो केला नीज जाल्यार पुरो पेलीज. मोग तुजो केला नीज जाल्यार पुरो पेलीज. म्हाका खबर आसा कोण कोण गीत बोलायलो. Menino Filipe Costa सगळो संवसार वळखता. लायव्ह व्हिडिओवार येता आनी वोशें म्हणटा मोगाळ म्हजी बाबयणाचो खुशी आसा. रिटायर्ड जावन सुसेगाद जिवी सारतलो अशें सदांच मनात चिंत्तालो. पूत मोडूंक लागलो जाणटे पिरायेर गोंयांत तुमी एकटीं. लंडन म्हाका हुस्को जातलो. आमी धाडा बेगीनूच तुमी लंडन येयात. सुमणेच्याय काळजान मोग चड शिजतालो. पुतांनी सून लंडन व्हरोंक सोदता आपल्या फायद्या म्हणून. मनान मातूय दुबाव नासलोलो. एअरपोर्टाचेर दोगां जाणटीं घुबायलां पडलीं आमचे नदरेक.
लंडनतान गोंया येऊन 3 महिने रावले जायना म्हणून तोंडी आमकां पडून वशें म्हणूंक लागली गोंया जाता जेवणाक पातीशीर देखून आमचेच भाशेन लंडन आयल्या मुस्तक देखून लंडन आयल्या मुस्तक टाचें इस्मो तेरे बिन अधूरी है दर्द बेखुदी मेरी तेरी आशिकी ने मारा तू है जिंदगी मेरी तेरे बिन अधूरी है दर्द बेखुदी मेरी तेरी आशिकी ने मारा तू है जिंदगी मेरी हांव ते हेका लागून येयलोलो रुजारी बाबा रुजारी काडदोजो पयली व्हिडियोचेर तुवें कमेंट केला पूण म्हाका सगळें खबर आहा रे तें कमेंट कोणी केलां कित्याक तुका कोंकणी बरोवपाक कळना ना म्हण तुका इंग्लीश बरोवपाक कळना तूं येस नो वॉट इतलें बरयता तें सगळें बरयलें तें कोण जाणा तूं एरनान बरयलां आनी एरन जाणा तुवें बोलटें केलां तें तुका मागीर पयर तूं तायट जावन रुजारी गे थिंग सप्याचें न्हिदोन पळा आतां दंग अशें करून त्या म्हकोडे फोटो आहाय म्हाका मरे सगळें रिकॉर्ड आसात म्हकोडे देखून त्या कमेंटी माल तें डिलीट कर नाजाल्यार म्हाका ऑडियो मॅसेज घाल मिनीन बाब सॉरी आपणाक चूक जाली कित्याक तूं दुसऱ्या पाड घाता तुवें त्या रुजारी गे मोबायलाचेर वचोन त्या कोच्या सा उलयन तेगे जे हें गायलां देखून मॅसेजाची म्हाका ऑडियो धाडी हांव रुजारीको हें करपा ना कित्याक रुजारी गे मोबायल तुवें हातीन दोवन तुवें बरयन गायलां कोंकणीन बरयलें तें रुजारी काड्डोजो गेलें मोबायलाची एरनान गायलां तो थिंग त्या पॉपीगे बाराची बेलाक्सागे बावन बार गायलो त्या बाराची आसा तो म्हाका सगळें खबर आहा मागीर तूं जाणा मिनीन भाशा कित करता मागीर सगळें तूं खंयचे कोडी कितकून दंग अशें करून आसता टायट जावन आसा ते सगळें म्हाका विडियो आहाय रे म्हाका फोटो बी आहाय बेस्ट न्ही तूं शेंपडेचे पांय धुंवता आनी मागीर हें जाता शेंपडेचे पांय धुवनाका म्हजे हांव हा 24 वरां टायम दिता तुका हांव 24 वरां भितर तुवें तें कमेंट काडना न्ही बोका पांय तेंकून धांवलो चिचेको धांवलो आनी कितें कितें बरयन गायलां ते हालीं मागीर कोण बोकाको पांय तेंकून धांवलो आनी कोण दंग अशें करून टायट जायन न्हिदोन आसता रस्त्याचेर तें सगळें येतलें हालीं तुजें येतलो एरन बाबा एरन रुजारी खबर आहा कित्याक रुजारी कोंकणी बरोवपाक कळना ना म्हण इंग्लीश बरोवपाक कळना रुजारी फकत येस नो इतलें जाणा आनी कांय ना आमी ते लायनी कळ्ळो हाय बाबा कोण मनीस कितें कोता कितें का तें सगळें खबर आहा रिया म्हगे डार्लिंग बाई केशें आहा ती गे म्हणटा कितें तें नायलोनाचें लुगोट रियान बाबड्यान काडलें गाय नायलोन तूं घालतकूच खंय पावल्या ती दिसता साय माय पाय कशेन भोगता म्हणटा काय बरें दिसता बाय रियाक नायलोनाचो विस्तीद मायकूय साडी जाय सायबा आयज खंय पावला नेसोप रियाचें नेसोप पयल्यार दुयेंस जालां दिसता दोताचें खोटी भरमास ना पूण नेसताय तूं मडवें नेसल्यार वगत मारूंक जाय जल्ल्याचें सायबा आयज खंय पावला नेसोप रियाचें नेसोप पयल्यार दुयेंस जालां दिसता दोताचें खोटी भरमास ना पूण नेसताय तूं मडवें नेसल्यार वगत मारूंक जाय जल्ल्याचें भांगार मनीस गो तूं कितें जावं आमगे रिया बाय भांगार मनीस रियली आय मिस यू ऑलवेज हिंगा आहा तूं म्हळ्यार म्हाका मेळना तूं हांवूय आतां पयलीं मातशें सिटी वचना न्ही गो बाये आनी पयर तुका हें बी केलें ना म्हणून हें कोनाका तो मुगे काळीज मुगो तूं मुगे काळज आहाय मारायस बाबा दी पेट आय लव यू तुमकां सगळें तूं मुगे म्हाका भाव भयणा लागून येत मरे ना जाल्यार हांव हें करतालो अवे आगूस बाबेलो मरे आमगेलो बादशा नोट फिलू बाय डार्लिंग केशें आहा अवे डार्लिंग म्हळ्यार तो आनी बेजार आयत मुद्दाम म्हणू गो तें कळटा गो तेका बेजार फिलू बाय डार्लिंग हो व्हिडियो आयकता कमी करता तुजी डार्लिंग म्हळ्यार
चळत तो रोखडे ताका मुद्दाम चळप बरें दिसता. मरायचो बाबा काळजांतल्यान देव बरें कर तुमकां बाबा सगळ्या क्रिश बाबा डिकॉस्टा चयता मुखार तियात्रां वचपाक रे मरे तियात्रां मरे कांतर म्हणपाक म्हाका भिरांत दिसता. रियली कांतर म्हणपाक नर्वस बी जायत काय केन्ना केलो ना न्ही बेश्टी लज अशी न्ही तियात्रांत. मागीर थोडी नेण्टे कोण उशी उशी घाली म्हणटा उश कोण घालपा ना रे तरी पूण एक मनीस आसत रे तें करपाक. मोना आसता म्हज्या जायतीं ते शावुगे तियात्र हांव कांतार करूंक कोतालो. जाय जाणांगे डिमांड बाबा तूं वच तेगे तियात्राक कांतार म्हण रे. म्हळ्यार हांव जायन तेंका सांगता बाबा हांव कांतार म्हणा रे ना रे. बेश्टे लोकां बरी मागीर बेश्टें नांव पेडार धाकलीं भुरगीं देवून कांतर म्हणटाय पूण हांव एस तेस जालें जाल्यार मागीर सगळें काबार तें. कित्याक थिंग गेले जाल्यार स्टेजीचेर गेले जाल्यार हांव जाणा मनीस कोण कितें करतले ते बादशा नोट नोट्यान फोडटा फ्यू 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 केलें म्हणटा. मागीर कांतार कितें म्हणटा आहा तें हांव इसरलो म्हणटा मागीर थिंग जालो तियात्र काबार. देखून म्हाका भिरांत दिसता हांव पयलो भिता इतू कॉन्फिडंट ना रे म्हाका थिंग वचपाचें. पयलीं चल ना तें तियात्र तियात्र पाहिलं ते मनशां ते एक्टरां म्हणलें देंवून गेले न्हय म्हजी पयलेली बादशा नोट नोट्यान जाणा हांव तिका ताका लागून हांव म्हगे मातशें सांबाळटा. आतां हिंग कितें जाता हिंग म्हणटा प्रॉब्लेम ना हिंग डायरेक्ट हिंग तुम बोवाळ मारली कितें केलें देखून जाल्यार आमगे फोकस म्हगे कांतराचेर जाता न्हू. ताका लागून आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान देव बरें कर तुमकां. तुम बाडे म्हगे मोगा बाबणा जायतें आतां म्हणल्यार हांव जाणा रे कोणूय म्हाका तेशें हें करपा ना म्हणून हेजे बरें तें म्हळ्यार मुखार तें हेळां देखून जायते पाट करूंक कोता म्हळ्यार कितें जाता कितें जायत काय भियोन लोकां बलें नर्वस जायत काय कितें जायत काय हें पयलें भिता हें पयलें सावन म्हजी मना आहा रे भिरांत अशी. केन्ना केलो ना न्ही केलें जाल्यार मागीर जाता तें. म्हाका केस केसो कॉमेडी जाताय केस केसो एक्टींग करपा शिकोता हांव जावं चेडूं जावं कोणूय जावं. पूण म्हाका हिंग तें करूंक मेळना गोंया आसल्यार हांव कोत्ता आसलो एक 3-4 म्हयने मेळ्ळो म्हणटा कोत्ता आसलो हांव. आमी सगल्यांचो फापट न्ही सगळे कॉमेडियन आतां केद्देवाळे कॉमेडियन म्हजे बले. हांव खरें हां ओपन चॅलेंज करता केद्देवाळे कॉमेडियन अशें करून कॉमेडियना म्हणपा न्ही पूण हांव कोण म्हाका कॅपेसिटी आहा न्ही कॉमेडियना सगळे हांव सायड मारून वचपा ही कॅपेसिटी म्हाका आहा. देखून हांव इतू कॉन्फिडंटाचें म्हणटा कोणूय कॉमेडियन म्हजे वयलें कोंता येनाय न्हू ही हांव 100% कित्याक हांव तेशें करून हें जायना. पूण फेस टू फेस न्हू हेजेर न्ही तें सांगता फेस टू फेस न्हू मागीर अशें करून सायडीन कॉमेडी करून मागीर ती पोस्टींग घालपाची. गोंया येतरी कोता मरे हांव नोव्हेंबरा येतली हांव गोंया येतरी जायते मुखार दीस पडटले. नोव्हेंबरा वचोन डिसेंबरा हें कोतलो. कितले जाण म्हणटाय बाबा तूं लायव्हार येता तूं कांतरां कोता आनी कितें कोता तुगे मामी मेली अशें तशें. मामी म्हगे मेल्या तुम केसो तुका संवसारान सगळे मन वयतले म्हगे मामी मेल्या आनी डायरेक्ट सरकाराचें गेले. कित्याक कसलें वळवळ्याचें मरण बरोवन दिलें ना हांवें देवा आर्ग दिली आनी देवा तुका मागिलां हांवें. मरण म्हणटाय तें मनशां एसो मेळपा जाय. हांव रडोन रडोन अशें करून हें कोत्ता तेसो न्ही रडल्यार देखून देवा देखून राग येता. बरी भाशेन मरण रडा बरी भाशेन मरण अन्नूय तुमी रडटाय काय म्हण कित्याचें रडटाय काय म्हण अशें करून थोड्यांगे तें चिंतप आसता पूण हांव बिलीव करना. तुम कोराय मामी म्हगेली तुम म्हाका हें कोनाकाय. जाय जाण म्हटल्यार म्हाका तेंका ती नसा येयली जेलसी. म्हगे मायन म्हाका काळीज घोट दवरपा शिकयलां. मेंग्या काळजांनी बेब्या काळजाचो कोणाकूच इल्लो पाक्क उदका उडीक मार तेसो न्ही. आमकां हातपांयचेर उबो रावन पोट भरपा शिकयलो जाल्यार कितेंय जावपा जाय. तुमी बेश्टे आपणागे होंड माताय संवसारान कोण मरना रे सगळे मरताय. ल्हान ल्हान भुरगीं कितू जावन मोन गेले मागीर तेंच्या आडलें तेणें मरपाचें जायना न्ही. फुडार करपा ना जाल्यार जीव सोंपोवपा जाय तेशें तें. हांव बेबका काळजांनी आमगे मायन जीव दिवपाचो हेच्या तसो दिलो ना. आमगे मायन आमकां काळीज घोट दवर शिकयलो जाल्यार तुमी म्हाका तेशें करून सांगनाकाय. हांव डायरेक्ट सांगता म्हगे उलोवप तोंडारी फेस टू फेस उलोवपाचें मोगा बाबड्या तशें करून तुमी म्हगे मोगा बाबड्या. संवसार हो हेजो कळटा काय एक रूख आहा म्हणटा आंब्या झाड केसलें झाड रोयलें आनी तेच म्हणटा एक हांद कातलो आनी उडयलो तो आख्खो आंब तुमकां फळ दिवपा मोडटा ना न्ही तो हांद मोडला दुसरे फावट तेका आनी धीर येताय. तो आंबे दिवपा आहा तो दिताय. मूळ कातलो जाल्यार गेलो मूळ कातलो जाल्यार गेलो तेशें करून चिंताय. ह्या फकत एक सायडी चिंत्ताय. देवान चिंतून हो संवसार दिला संवसार रुंदाय आनी वाडय म्हूण. तो रुंदाय आनी वाडय कितें बेश्टो जाता संवसार रुंदाय वाडय. काजार जावपा जायी
बरे चेडवा कडेन देवा कडेन प्रॉमीस घेवन त्या उपरांत भुरगीं करपाचीं. भुरगीं जालीं म्हणटरीर मागीर जाणटीं जालीं म्हणटरीर तेंगे माय पाय मेली. मागीर तेंगे तीं भुरगीं जालीं. तीं भुरगीं वाडटलीं. तीं कोणा कडेन तरी काजार जालीं. तीं संवसार वाडयतलीं. मागीर तीं भुरगीं जालां तीं मरतलीं. अशें करून तो संवसार वाडवता. संवसार वाडवता. तेका म्हणटाय सगलीं संवसारांत उरलीं आनी दुसरीं पोरजां आनी संवसारांत येत तीं खंय रावतलीं. संवसारांत रावपाक लुगार आसपाना. अशें करून आसता रे. हो संवसार देवान तशें करून रचिला. तुका तितलीं वर्सां देवान तुजे कुडीक घायल्या. तूं अमक्या वर्सान मरतलो अमके भाशेन जातलो. देवा सगलें खबर आसता. केश को मरतलो कितें कात तें सगलें देवा खबर आसता. पूण देव तुका जायते रस्ते खांट्यां दिता. बरे रस्ते देव केन्ना दिवपाना तुका. केन्ना दिवपाना. देंवचार तुका बरे रस्ते दिता. आनी बऱ्या रस्त्यान कोण चलोन वयता न्ही तो बुडवता. आनी कांट्या रस्त्यार पळय चलयता न्ही तो देवा आपले पावता. देव केन्ना सोरगीं राज्य तुका बरें दिना. तुका कांट्या रस्तो दिता. म्हणजे तुवें कोश्ट करून गांवारयन येवपा जाय म्हूण. थंय चोयलां जाय जाणां दूड दिले, दौलत दिले, गाडयो बंगले दिले आनी तुका बावडे खंय 1 रुपय ना कांय ना. तूं बावडो काम करून पोट भरता. तुका दिसता आवय देवान म्हाका हें दिलें ना तें दिलें ना. पूण देवान तुका सावूद भलायकी सगलें दिलां. कूड सारकी सापेक दुयेंस कीड दिलो ना तुगे कुडी गरीब रचिला. पूण ही गिरेस्तकाय व्हडली. हे दुडू गिरेस्तकाय मनशान केले देवान केलो न्हय. तुजे कुडी हिंगा धाडूं न्हय. आनी ज्या मनशा कडेन दुडू गिरेस्त भाटां बेसां हाय न्हू तेंगे घरां सुसेग ना. जेवणा मेजाची तीं कोण तेंगे भुरगीं जावं बायल भुरगीं कोणूच जेयनाय. दुसरें ते दीस रात घोळी खाताय. दोतोरांगेर धांवताय. ह्या देवा सोदताय त्या देवा सोदताय हिंग धांवताय हे रितीरा त्या रितीरा. आनी तूं सुसेगाद आसता घरा कडेन पिवपा भोंवता आनी कितें करता तुका दुयेंस आसना कित्याक तूं गरीब. देवान ही गिरेस्तकाय आपूण चिंतून दिल्या. आनी ही पळय गिरेस्तकाय पळय बंगले गाडी हें तें आम मनशान मागीर मेहनत करून घेयले. थोड्यांक ती चोरयेची हारामाची आसता. पूण तेंका सुसेग आसना. व्हडूक आसता रे म्हाका बाब भयणांदू. चिंताय कोश्ट करून वयर चडपा जाय. टायम आसता तितलो तिगे तो टायम आसता. त्या टायमिंगाचेर देव दिता. आनी सगळें उगोत मागप ना. एक टायम धरपा जाय. खंयचो एक टायम. सकाळीं मागणी केलें 3 वरांचेर उठोन परतून हांको सकाळीं उठले हांको केलें देंप्रवो केलें रातीको केलें सायेंसा केलें सगलें उगोत देवा सोतायना काय. एक टायम धरया खंयचो एक. सक्काळ उठल मागीर जाल्यार तूं तेंची मागणी करतलो. सकाळीं हांको उठल जाल्यार तूं तेंची मागणी करतलो. देंप्राव उठल जाल्यार तेंची मागणी करतलो. रातीको तेंची मागणी करतलो. दीसभर तेंची मागणी न्हय कितें उलयतलो ना. देवा टायम दी. आख्खो संवसार देवा हातां आहा. आख्खे संवसार लोकांगेर चोवपा आहा. फकत तुमी एकेशे गांवां रावन 1000 पाटी तूं मागीर जाल्यार केसो फायदो. खंयी कामां करी वोसाय. एक पाट मागाय देवा कडेन सायबा आयज तुवें दीस म्हाका बरे भाशेन दिला काळजांतल्यान तुका देव बरें करूं. तसोच आयज दीस दिलो तेजे भाशेन हालींय म्हाका दी. रात येयली रातीको मागाय. सकाळीं येयलें सकाळीं मागाय. सगले बारी वरां तेर सगलें करपाक गरज ना. व्हडूक आसता रे. आनी आयतारा एक पाटी देवा व्हडूक आसता रे. वोद्दार भेटूय. इतल्यान मुगे म्हाका बाबड्या काळजांतल्यान देव बरें करूं. थँक्यू म्हणटा आनी आय लव यू म्हणटा गूड नायट. खंयी कितें चुकल जाल्यार गुन्यांव बक्षत म्हाका. आय लव यू तुमकां. हालो सविता वाज बाय केशें आसा सावयती भलायकी बी आनी सोफिया बाय ही कश्ट आय एम व्हेरी सॉरी हां तुम बाडेन चयलो न्हय. जायत जाणां ती कॉमेंट केले मागीर तुम बाय म्हटलीं आपणाक कॅर दिवंक ना चेडवां बायलांकूच चयता मरे म्हूण तशें ना तें. कोण जापून दोळ्यांको येयलो तेका हांव हें कोता काळजांतल्यान मान बागयता. आय लव यू तुमकां. आय लव यू म्हळ्यार मना तेशें कोन्नी आं बाब भयणां भाशेन गो. आय लव यू हांव तें सगल्यांकू म्हणटा. थोड्यांकी चिंतप तें इंटॅक्शन दुसरें आसता पूण मुगेलो तुमगेलो मुन्ना बाई हांव सगल्यांगेलो काळजांतल्यान देव बरें करूं बाई तुमकां. गूड नायट.